सगळी खंय गेलें जेयली जेयल्या की आमच्या चमकान पुरा सकयल वचून पळयलें हांगान बी पडलां तें पुरा खडयेर पावले आमी चिंतान पुरा त्या पुला सकयल वचून जेयला बस बस म्हणटा थंय पोर उबी रावलें आनी कितें आमल्या जीव तुम्ही सगळे बसले सगळे बसले. काणकोण सावन रेल्वे ट्रॅका वयल्यान वेगान धांवपी रेल्वेन एके बायलेक मरणाच्या तोंडान उडयली. रेल्वेच्या वाऱ्यान ही बायल उसळून देंगणात पडली पूण आपटून तिका जाग्यारच मरण आयलें. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतल्या खोतिगांव पंचायत वाठारांत आशिल्ल्या आवळी ह्या गांवच्यो 9 बायल्यो आयज सकाळीं मारयो आनी तिसऱ्यो हाडपा खातीर माशें हांगासर देवल्यो आनी ती रेल्वे ट्रॅका वयल्यान गालजीबाग ह्या बिचाचेर वचपाक वयताल्यो. त्या वेळाचेरच फुडल्यान येवपी ट्रेन तांकां कळ्ळीच ना आनी लागीं पावना फुडें ह्या 9 बायलां मदले 8 जाण बायलो एकामेकाक सिग्नल करून बसा बसा अशें सांगलें आनीक त्यो 8 जाण बसल्यो आनी एक बायल थंयच तेकोन उबी रावली आनी जेन्ना रेल्वे आयली त्या वेळाचेर रेल्वेच्या वाऱ्यान ती बायल जी रेल्वेच्या रस्त्याची धड बांदिल्ली ती धडे वयल्यान सकयल पडली आनी ती ऑन द स्पॉट गेली. ही आवळी वाठारांतल्या घाडेवाडो हांगासरल्या सुप्रिया गांवकर आसून तिचें वय सुमार 47 ते 48 इतली वर्सां आसा अशी आमकां म्हायती मेळ्ळी आसा. आवळी सावन माशें देवून 9 बायलांचो एक पंगड तळपण रेल्वे ट्रॅक हुपतालो. इतल्यान रेल्वेचो आवाज आयकून सगळीं बायलां बसली. एक बायल बसली ना, उबीच रावली. जाका लागून वेगान येवपी रेल्वेच्या वाऱ्यान ती बायल उसळून ट्रॅका भायर सकयल देंगणात पडली आनी थंयच तिका मरण आयलें. तिच्या फाटल्यान तिची एक शिकपी चली आसा. आमी खोतिगांवांत येयल्ले खोतिगांवांत येयले ती मारी काडून म्हण येयलेली पुला वयल्यान तेवटेन अशी येयली आनी ती कितें काय म्हळ्यार बस म्हळ्यार रेल्वे येयली रेल्वे येताना म्हळ्यार हांवें सांगलें तांकां बसाय बसाय म्हूण ती एकली उबी रावली आनी सगळीं बसली. ती पुरा सायडी पावलेली ती पयस वचून पडली पळय वयल्यान सकयल पडली वयल्यान पडली वाऱ्यान गेली. तिका भिवून जीव गेलो ना रे बाबा ती फुटून गेली थिंग पडले तेन्ना फुटल्या हात एक म्हणला तकली भरल्या ती आमी मागीर सगळीं येयली आनी एकली ना खंय गेली म्हूण सोदून गेली सोदल्या सकयल पडले आहाय पुरा सायडी पावले रे आमी सकयल देंव गेले सकयल देंव गेल्यार पावले कितें मातशें घेन ती खडी घाली आसा ती त्या खडयेर बसाय म्हण तांकां सकयल देंव वाट ना न्हू तो बसाय बसाय तुम्ही बसले आमी सकयल येयली आनी सगळीं बसली ते रेल्वे आपटना न्हू ते वाऱ्यान पडले पडटकीर तुमी सकयल गेली ना न्हू ते थिंगा रेल्वे कडेन आमी बसल्या कडेन ना म्हणटा न्ही सकयल चों गेली चयल्यार सकयल वचून पडलें उदक दिलें मागीर आमी थंय धांवली हांव सोदतां ती खंय गेली म्हूण दिसना हांव बेगी फास्ट धांवलें आनी दुखयल्ल्या म्हाका मरे बसल्यार मातशी कोणा ओडणी अशी गेली ट्रेन येवपाक जाली म्हणले बेगीन ये फास्ट आमी पयलीं 2दा येयली त्याच टायमार येता आमी त्याच बशीर सांगले सगळें ट्रेन येवपाली बेगीन ये गो फास्ट हांवें 4 पावंड सकयल देंवलें हांव आनी ती थिंगा मागीर बसली न्हू ती पावतानी सकयल देंव मेळना न्हू अशें म्हणून आनी ते खडयेर पावले ती पुरा नागी ते कितें काय म्हळ्यार आपूण एकल्या उबी रावले ताका वाऱ्यान सामको वयलो रेल्वेच्या. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.